Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. I wish to draw the attention of the House towards the fear and anxiety in the minds of tribals in Goa due to the absence of dedicated, fully functional chairperson for Goa State ST SC Commission has led to significant delay and challenges for the tribal communities in the state, particularly regarding the land rights, political representation, the effective implementation of welfare schemes, and also the ongoing issues and atrocities carried on the tribal community across Goa. The government should immediately appoint the chairperson for ST SC Commission. Speaker sir, गेले ते 8 म्हयने जाले, 8 म्हयने जाले स्पीकर सर, अजून पर्यंत चेअरपर्सन अपॉइंट जावना. आयज तुमी पळयता, गांवा गांवांनी जो एसटी कम्युनिटी आसा तेंचे प्रोटेस्ट चालू आसा, स्ट्रायक चालू आसा. आमचो चिंबल गांव आसूं, जावं आमचो पायान असले, जावं आमचे नावशी सदस्य आसूं, विरेश जावं बाब. तुमी पळया, तुमच्या तितून सगळे कडेन इश्यू चालू आसा. सो हे स्पीकर सर जाता आनी एट्रोसिटीज कितें जाता नाजाल्यार तेका आयकोपाक माननीय सदस्य विरेश बाब, चेअरपर्सन ना. तुजो विशय आमी स्पीकर नोट सर, करता. केन्ना, माझे इतलेंच म्हणणें आसा की हो केन्ना जातलो अपॉइंट, मातशें तुमचे तेंचे भितर कितें आसा म्हाका खबर ना, पूण केन्ना अपॉइंट काय ना, हेची एश्युरन्स बस, ऐकून घ्या. प्रोसेस प्रोसेस जाता आनी एक रोखड्या रोखडे आमी केन्ना मातशें डेट सुरेश बाब, ऐकून घ्या, ऐकून घ्या. 8 म्हयने जाले. ऐकून घ्या. 15 दिसां भितर हांवें होच विशय काडलो. 15 दिसां भितर आमी गावले की कमिशन अपॉइंट करता. अपॉइंट जातलो, केन्ना जातलो? 15 दिसां भितर. केन्ना तारीख हा? 15 दिसां भितर म्हटलंय. 15 दिसां भितर जातलो. Yes. हय.